आज आमी खऱ्यांनीच कुशलकायेन हांगासर एक कुटुंब कशें जमल्या. खरी भाशेन मोगान मेहनतीन आनी त्याग सॅक्रिफायस करून केल्ल्या ह्या बऱ्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागून आनी ह्या वावरांतल्यान जशें फाटल्या वर्सांनी घडलां ह्याय वर्सा जायत्या लोकांक शांती, कुशलकाय, संतोष आनी बरो आसलो. एक घडीभर ओगीच रावन आमचें काळीज मन शांत करुया. देवाचें आसणे आमचे भितर, आमचे भोंवती आमी भोगुया. हेर दुसऱ्या सहभागिल्यां बरोबर हो उत्सारा व्हरतो वावर करता आनी नातालां समयार एक केरीच संदेश हांगा येतोल्यांक दिता. जी कुशलकाय विद्वानांक मेळ्ळी तीच कुशलकाय ह्या जाग्यार दुसऱ्यांक मेळटा. जी शांती जेसून हाडली ती शांती भोगूंक हांगा येतोल्यांक सयेग मेळटा. एके भाशेन ही उसवाडीत नोखेत्रां आनी हांगा तयार केल्ले दुसरे जिनस आमकां ह्या नातालां समयार बोरवाशाची, मोगाची, शांतीची आनी कुशलकायेची परगटणी करता. ह्या व्हडत्या वावरा पासत आमी केरीत भाशेन देवाक दिनवासता. आमकां स्तोत्रांत अशी एक वळ मेळटा. देव तर घर बांदिना, बांदप्यांचो वावर निर्फळ. If God does not build a house, in vain do the builders labor. आमच्या वावरांत देवाचो हात सदांच आसा आनी हेच आपल्या वावरांत ओळखून घेवन आमच्या रवा एंटनी आनी सुकुरिनान देवाक दिनवासून ह्या वावराचें उक्तावणी करूंक वा ह्या वावराची परगटणी करूंक आनी तातूंतल्यान हांगा येतेल्यांक बरो संदेश दिवंक हें केरीत पावल मारलां. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lisa. Happy birthday to you. कितला ओल्ड गोवा बिजी तरी पण तूं म्हाका येयलो काळजांतल्यान तुकाय देव बरें करूं. फादर आमचो पादवीकार येयलो वेळ काडून
ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगल्यांक चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक म्हाका कडेन जाता तशें केलां. म्हाजो गोंयचो पाय कुल्ली घेता ती सगळी बरे भाशेन चोयात. त्या वटेन म्हाजो क्रीप आहा आनी त्या वटेन म्हाजी इन्स्टार आनी ही म्हाजी एंट्री. ती एंट्रींतल्यान येत कित्याक बिशप साहेब वचूंक जावं चड वेळ उडोवलें. ताका काल ताचो बर्थडे आसलो पूण तो म्हणूंक लागलो आपूण घरा वयता तर फाल्यांच येता. देव बरें करूं तुका, तूं आयलो म्हणिंगा आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आपलो वेळ काडून तुमी हांगासर आयलीं देखून. आनी तसोच फादर पात्रिसियो, फादर फ्रांसीस, आमचो पादिगार, तुमकांय देव बरें करूं.